तुमकां सगळ्यांक आयच्या गोफाच्या भागांत मायेमोगाचो येवकार. गोंयांत साबार कलाकृती आमकां दिसतात. गोंयांत चित्तारी आर्ट होय आमकां पळोवंक मेळटा, जो पुर्तुगेजाच्या आदलो. मात ताचे विशींची जाणविकाय आमकां थोड्यांकूच आसा. तशेंच कांय युवक आसात ते ही कला आसा ती परत हाडपाचो यत्न करतात आपल्या चित्रकलेंतल्यान. असोच एक युवक आमच्या बरोबर आज आसा, बाब सिद्धांत परीत काकोडकार. तुका आमच्या चॅनलाचेर आयज येवकार. थँक्यू. आनी पयल्यान पयलीं हांव तुका विचारूंक सोदता तें म्हणल्यार तूं माशेलान जल्मलो आनी माशेलांतल्यान आमकां माशेलान खुबशी अशी संस्कृताय पळोवंक मेळटा. ताजो इन्फ्लुयन्स तुज्या आर्ट वर्काचेर जाला काय कितें? हय, मूळ म्हटल्यार म्हाजें मेन घर आसा तें सावथ गोवान आसा. हां रावता पूण पयलींच्यान माशेलांत. हां आनी माशेल म्हटल्यार एक महाशाला. एक्चुली माशेलाचें नांव महाशाला. आनी थंय लायक आय एम सरावंडेड विथ आर्टिस्ट ल्हान आसतनाच्यान. सो तो एक इन्फ्लुयन्स आसा. आर्टिस्टां मदीं वाडला, गणपती करताले, चित्रां करताले पयलींच्यान, तेंच्या मदीं वाडला. सो आसा, इन्फ्लुयन्स आसा म्हाका. आमी ल्हानपणान चितारी हो आर्टवर्क आसा तो चड करून पाटाचेर पळयताली. तशेंच तुवें एक आपल्या बरोवपान सांगला की आपली आवड जी आसा चितारी कडेन ती त्या पाठार कोरायल्ल्या वा म्हणल्यार चितारिल्ल्या किरांतल्यान निर्माण जाली आनी थंयच्यान तुजी ती चितारी कडली आवड आसा ती थंय तूं लागीं गेलो. त्या अणभवा विशीं तूं कितें आमकां सांगूंक शकता? म्हणजे ल्हान आसतना चितारी हे पार्ट आसा पळय, एक्चुली चितारी आर्ट फॉर्म गोंयान मोर देन 300 years पोर्चुगीजाच्या पयलींच्यान आसा. ओके. आनी म्हाजी ओळख चितारी कडेन म्हणजे ल्हान आसतना जे आमच्या घरान सगळ्या गोंयच्या घरांनी पाट यूज जातात ते पोपटांचे कीर आसलेले. सो ते जेन्ना पळयतालो पळय म्हाका ते एक पॉप कलर्स आनी हे ते म्हाका सदांच आवडटाले. तेन्ना तितली ल्हान आसतना नॉलेज नासलेली तो आर्ट फॉर्म कसलो कितें तो. बट मागीर जसो जसो आर्ट फिल्डान गेलो, गोंयचे म्हाका एक्चुली ट्रेडिशनल आर्टवर्क जे आसा, कावी आर्ट, सगळे चितारी आर्ट, सो तेज्या बद्दल हांव चड शिकपाक लागलो, पळोवपाक लागलो. आनी 2024 एक आमचो कला आविश्कार एक एक्झिबिशन आसता, माशेलांत एक्झिबिशन आसतालें. सो त्या इव्हेंटाक तेंच्यांनी थीम दवरलेली की गोवन ट्रेडिशनल ऑक्युपेशन. ती थीम दवरलेली आनी हांव पार्ट आसलेलो कला आविश्काराचो. सो थंय म्हाका ती ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी. म्हटल्यार हांवें ती थीम घेतली आनी ती पळोवपाक जेन्ना हांव जे चितारी एक्चुली जे कुंकळी देमानी ते चितारी कोण कोण आसा न्ही, तसोच हांव 1-2 भावांक म्हज्या मेळ्ळो आनी तेंचे कडल्यान हांवें तेंची पयलींची स्टोरी मातशी विचारून घेतली, तेजेर मातसो आनी डीप गेलो आनी स्टडी केली. आनी म्हाका एक रियलायज जालें की एक्चुली पोर्चुगीजांच्या पयलीं चितारी फक्त पाटांचेर आनी हेजेर ना. तुमी आतां समज गोंयांक दसरो जाता किंवा थोड्या देवळांनी आजून ते तरंगां धरता, सोटे धरता, तेंचेर न्ही चितारी आर्टवर्क आजून आसा. अजुनूय दिसता तो पयलीं करताले ते. आनी पयलीं देवांच्यो स्टोरी ड्रॉ करप, देवांची पेंटिंग्स ड्रॉ करप, हे तांचे हितून आसलेले. म्हणल्यार पयलीं चितारी आशिल्ली तो फक्त कीर वा तशें नाशिल्लें, तर ते स्टोरी फॉर्मानूय आशिल्लें म्हणटात. सो ती स्टोरी आसताली ती देव काडटाले. पोर्चुगीजांनी तांकां बंद केलें. सो तांकां आतां तेंचो ट्रेडिशनल न्ही वर्क, सो तांकां ते बंद जावपाक जायना म्हणून तांकां एक थोडे पॅटर्न दिले अदर देन गॉड गॉडेसीस. आनी तांकां ते म्हटल्यार थोडे पॅटर्न तेंच्यांनी तेच दवरले, म्हटल्यार कीर, जासवंत, मागीर थोडे अशे तेंचे जे आजून जे आतां आमी पळयता चडशे करंटली तेच दवरले तेंच्यांनी. सो हांवें तो पयलींचो म्हटल्यार पोर्चुगीजा पयलीं जे देवांचे काडटाले ते परत वयर काडपाक देवांचे काडलेले इन चितारी फॉर्म. म्हणजे पयलीं जशें ओरिजिनली सुरू जाल्लें ते तुवें आपल्या आर्ट फॉर्मान परत हाडपाचो यत्न केलो. सो तेंच्यानी स्टार्ट जालेलें. आतां तुवें कला आविश्कार ह्या एक्झिबिशनाचो उल्लेख केलो. सो कला आविश्कार ह्या एक्झिबिशनान तुज्या आर्ट जर्नीक आसा तें वेगळें वळण कशें दिलें वा तेका एक नवी सुरवात म्हणूं येता? चितारी आर्टा कडेन तूं तेन्ना तुवें सुरवात केली म्हणटा. सो तें कशें कितें घडून आयलें एज आर्टिस्ट म्हणून? सो तें कशें कितें जालें? काडिल्लें एक्चुली ते एक हितूनूच की बाबा गोंयचे
ट्रेडिशन जे आर्टवर्क आसा जे एक्चुली म्हटल्यार आतां आमी कावी आर्ट बीन खूब कडेन देवळांनी पळयता आनी खूब जाणां ते आजुनी तेंच्यांनी दवरला ते करता आपल्या हितून आनी म्हाका जस्ट ती हें आसलेली म्हटल्यार चितारी आर्ट फॉर्मा कडेन एक हें कशी आनी जी ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळी तेन्ना हांवें ते जेन्ना आर्टवर्क केले 4 हांवें केलेले तेन्ना एक्झिबिशना खातीर आनी म्हाका तेज्या खातीर खूब बरो असो प्रतिसाद मेळ्ळो म्हटल्यार कला आविश्काराक फक्त गोंयचे म्हटल्यार थंय माशेलांतली लोकल तशे खूब जाणां बरे बरे आर्टिस्ट येयलेले एज अ चीफ गेस्ट अशे येयलेले खूब जाणां बरे बरे कॉलेजींतले तेंचे सर आनी सगळ्यांनी म्हाका एक बरो प्रतिसाद दिलो सो म्हाका तें रियलायज जालें की हांवें हें फुडें व्हरूंक जाय म्हटल्यार दवरूंक जाय गोंयची जी हय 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 ती दवरूंक जाय आनी थंयच्यान स्टार्ट जालेलें तें एक्चुली आनी तें आजून चालू आसा आजून हांव करता वेगळे वेगळे हे आनी आतां रिसंटली सुद्दां आनी म्हजें काम चालू आसा चितारीचेर सो आनी म्हाजें येवपाचें आर्टवर्क ओके सिद्धांत बाब तुजी जर आमी प्रोफेशनल लायफ पळयली जाल्यार तूं एक इंजिनियर आनी तुजें पॅशन आसा तें आर्टवर्क सो तूं तुजी लॉजीक लायफ आनी जी पळय क्रिएटीव लायफ आसा ती तूं कशी कितें बॅलन्स करता आतां फाटली मोर दॅन 10 इयर्स हांव इंजिनियरींग फिल्डान आसा काम करता करंटली सुद्दां हांव एक कंपनीन काम करता इक्विनॉक्स म्हणून आनी कशें आसा लायक वर्क प्रोफेशन दवरताच हांव आनी जो म्हाजो बाकीचो टायम आसा तो हांव सगळो म्हाज्या कलेन दिता चडसो आनी ट्राय करता म्हाका एंगेज दवरपाक म्हाका एक्चुली जितलो बिजी रावता तितलो बरो कसो हांव त्या खातीर हांव म्हाजो जो बाकीचो टायम आसता तो हांव सगळो आर्टवर्काक दिता म्हाजो ओके सो तेन्ना जो पळय तुजो वेळ आसता तेन्ना तूं तो पॅशनाक दिता एक्झॅक्टली येस ओके सो आमच्या खुबशा ऑडियन्सांक जे आतां आमकां पळयतात तांकां चितारी हो आर्ट फॉर्म वा चितारी म्हणल्यार कितें हें खबर नासतलें सो तांकां तूं चितारी हें कशें एक्सप्लेन करतलो म्हणल्यार चितारी म्हणल्यार कितें चितारी हो एक्चुली गोंयचोच कल्चरल किंवा ट्रेडिशनल आर्टवर्क जो एक्चुली गोंयानूच जालेलो आनी ते आजुनी तेंच्यो फॅमिलीज आसा तेंचे एक्चुली फॅमिली ट्रेडिशन ते आनी ती गोंयची ओळख कशी एक्चुली सो जे चितारी आर्ट वर्काक तुमी पळयता एक अमकेच कलर यूज जाता जे पॉप कलर्स आसता एक रेड ग्रीन येल्लो व्हायट ब्लॅक हेच कलरांनी ते एक तेंची जी कला डिपिक्ट करता तेंची जी स्टायल आसा युनीक स्टायल आनी एक्चुली एक गोवन ट्रेडिशनल आर्ट म्हणून तेंच्यांनी तो आजून दवरला तो एक्चुली आनी उरूंक जाय आनी असोच उरूंक जाय खूब वर्सां कित्याक आतां पळोवंक गेल्यार जाल्यार खूब अशें मॉडर्न आर्ट येता आनी कितें येता आनी हांव तेंय करता म्हटल्यार हांव खुबशे बाकीचे आर्टवर्क करता बट म्हाज्या हितून जे आमची जी ट्रेडिशनल आर्ट प्रॅक्टीस आसा न्ही ती उरपाक जाय थोड्या आर्टिस्टांनी खूब दवरल्या जी ती ते आजुनी प्रॅक्टीस करता आपल्या तरेन खूब नवो नवो वर्क करता आनी आमच्या फुडल्या जनरेशनाक एक सर्टन पॉयंटार समज ही उरूंक ना जाल्यार ती कमी जावंक लागतली कित्याक कशें आसता आतां फॅमिली ट्रेडिशन आसूं कितें आसता भुरगे थोड्या जाणां वेगळे फील्ड चूज करता अदर दॅन कॅरींग द फॅमिली ट्रेडिशन सो ती मातशी कमी जावपाक शकता सो ती वळख उरूंक जाय आनी ते कंटिन्यू जावपाक जाय ओके सो जेन्ना आमी कितें ट्रेडिशनल आर्ट वा जी कला आसा वा जी संस्कृताय आसा ती आमी जेन्ना परत मॉडर्न युगांत हाडपाचें चिंतता तेन्ना ताका चॅलेंजीसाक आमकां फुडो करचो पडटा खुबशीं आव्हानां आसता आमच्या मुखार सो तुका कितें चॅलेंजीस आयिल्ले काय कितें जेन्ना तूं चितारी ही कला आसा गोंयची कला आसा ती तूं मॉडर्न युगा मुखार प्रेजेंट करपाक पळयतालो तेन्ना डिफिकल्टीज म्हटल्यार स्टार्ट करच्या पयलीं हांव मुद्दम वचून मेळ्ळो तांकां कळ्ळें हांवें तांकां सांगलें की एक्झिबिशन आसा आनी हांव तुमचो जो हे आहा म्हणजे तुमची पारंपारीक जी हेचा म्हटल्यार फॅमिली कला आसा ती हांव परत हें करतलो म्हटल्यार म्हाज्या तरेन प्रेजेंट करतलो आनी हे पयलीं तांकां हांवें हें केलें म्हटल्यार सगळ्यांक मेळूंक ना हांव एक फॅमिलीक मेळ्ळो हांव तेंच्या आनी चॅलेंजीस अश्यो म्हटल्यार कशें आसता जेन्ना म्हटल्यार हांव कसो कन्सिडर करता सांग आतां कितें पळोवन काडपाचें एक वेगळें आसता आर्टिस्टा खातीर आनी जेन्ना तूं स्वता जें चिंतता आनी तें तूं चिंतून जेन्ना ते एका पेपराचेर काडटा किंवा
कित्यारूय ते तुजी ज्यो सगळ्यो जे विचार आहा ते आयडियाज एक्सप्रेस करता. ते चॅलेंजींग म्हटल्यार तो प्रोसेस आसता न्ही तो खूब असो हे आसता. म्हटल्यार चॅलेंजीस अशें न्ही, म्हटल्यार तू उमेदीन काडटा, जे तकलेन आहा ते तू उमेदीन काडटा, बट चितला तशेंच ते काडपाक हय हय तुजे तकलेन घुंवता ते, बट ते तूं कशें पेपराचेर हाडटलो किंवा ते डिजिटली हाडटलो, कशें हाडटलो, जस्ट ते प्रेझेंट करपाक. सो ते एक हे कशें आसता, लायक इंटरेस्टिंग चॅलेंज कशें आसता. चॅलेंज अशी म्हणना, बट उमेद येता तो तूं चॅलेंज कशी घेता ती. म्हणजे स्वताकूच सारकें आपल्या विचारांतल्यान एक्झॅक्टली आपण करतलो. एक्झॅक्टली. ओके, सो जेन्ना आमी चितारी म्हणटात तेन्ना ते आमी पाठार चित्रयतात. सो पाठार चित्रयतकूच आमी जर पेपरार बीन काडले जाल्यार ते आमकां रब करूंक मेळटा, पुसूंक मेळटा. बट जेन्ना आमी पाठार काडटा तेन्ना मातशें बारीकसाणेन ते लक्ष दिवन ते आमकां आर्ट फॉर्म आसा ते करचें पडटा. सो अशें कितें घडलेलें बीन की तुवें एकदां चितारी खातीर आर्ट वर्क आसा ते काडून बीन दवरला, वा तितून आमी कलर्स जे वापरतात ते बरे पॉप अप जावपी कलर्स आसतात. सो तो एक कलर खंयचो हांगचो थंय जाला आनी कितें तरी वेगळेंच चित्र थंय घडलां बीन, अशें कितें जाल्लें बीन केन्ना? एक्चुली हांवें जे म्हाजे मिडियम यूज केल्ले ते एक्रेलीक केलेले, एक्रेलीक कलर्स. आनी एक्चुली चितारीन कलर जे यूज करता पळय तेंचे वेगळे कलर आसता, तेंचे वेगळे कलर आसता. हांवें तेंचे कलर हे करून हांवें जस्ट ओके, सो ते नॅचरल कलर्स बीन आसता काय कितें? ते नॅचरल आसता तेंचे, हय ते नॅचरल आसता तेंचे. सो एक्रेलीक कलर्स कशे आसता, तुका आतां एक्चुली एक बरी गजाल म्हटल्यार तुका कितें अशी चूक जाली जाल्यार ते सारकें करपाक मेळटा एक्रेलिकान. चुकी जाताल्यो, म्हटल्यार आतां कितें काडलें आनी तेच्या मागीर पयलीं काडलें आनी ते मातशें कितें चेंजीस करपाक जाय, मातशें चेंजीस केल्यो, तेका खूब टायम, म्हटल्यार तो तुका जाय तसो करपाक एक एक्रेलिकान तुका करपाक मेळटा कितें चेंजीस करून. सो तितून म्हाका कांय चॅलेंजीस अशें येवंक ना तितल्यो अश्यो, म्हटल्यार चुकले आनी परत अशें हे करपाक तशें कांय इतले त्रास जावंक ना. ओके, सो केन्नाय आमी एक ट्रेडिशनल आर्ट वर्क परत मॉडर्न फॉर्मान हाडटात तेन्ना आपलो असो एलिमेंट आसा वा आपलो असो टच आसा तो तेका दिवप जाता. सो तुज्या चितारी आर्टान जे तुवें आतां प्रेझेंट करता तूं वा काडटा सद्याक, तितून तुजो असो एलिमेंट तूं कितें एड बीन करता, वा खंयचो एलिमेंट कितें आसता तुजो की बाबा हें पळयतकूच कळटलें बाबा हें सिद्धांतान केलां म्हणून, तशें कितें? म्हटल्यार आतां समज हांवें देवी लहराई काडलेली. सो देवी लहराई काडटना हांवें ती म्हटल्यार वेगळे तरेन काडलेली, मातशी वेगळे तरेन काडलेली. जे सायडीक जे चितारीचे आमचे 3 स्लॉट आसता, रेड आसता, ग्रीन आसता, येल्लो आसता, तितून तेंचो एक डिझायन आसता, पेटंट आसता. सो तितून हांवें तेंचे थोडे डिझायन तेंचे दवरलेले आनी थोडे डिझायन म्हटल्यार आतां देवी लहराईक मोगरेचो कळो घालता आमी, तो हांवें मोगरेचो कळो एड केल्लो. सो हांव तशें कितें तरी जे रिलेटेड आसता ते एड करता. आनी देवकी कृष्णाची सुद्दां हांवें म्हटल्यार म्हाजी ओन कशी काडलेली, म्हटल्यार तो तेंची जी पेंटिंग्स आसा किंवा फोटोज आसा देवकी कृष्णाचे ते आसा ते फक्त हांवें तिजे एलिमेंट्स घेतलेले. म्हटल्यार देवी कशी आसा, तिच्या फाटल्यान देवीच्या हातीन कृष्ण आसा, मागीर ते सगळे एलिमेंट्स घेवन हांवें ते म्हाज्या तरेन काडलेले. सो हांव ते म्हाज्या तरेन काडटा एक्चुली, म्हटल्यार म्हाज्या तरेन काडूंक ट्राय करता एक वेगळे कशें. आनी एक सर्टन पॉयंटार म्हटल्यार आतां जितलो आर्टवर्क चड जाता तितले मागीर ते म्हटल्यार जो तो आर्टवर्क पळोवनूच कळटा की हो आर्टवर्क हेणें केला आसतलो अशें. ओके, सो तुजे आपले अशें एक एलिमेंट आसा ते तूं तुजे चितारी आर्ट वा खंयच्या आर्ट फॉर्मान म्हणटा आमी तूं करता ते, तितून तूं एक एलिमेंट आसा तो एड करता आपलो असो म्हणून. आपले म्हटल्यार ते रिलेटेड आसा, रिलेटेड, हय तशें. ओके, सो जशें तुवें पयलीं म्हणलां तशें की चितारी आर्ट वर्क जो आसा, चितारी कला जी आसा ती आदल्या काळार आसा ती फक्त पाटा पुरतीच मर्यादीत नाशिल्ली. ती आमी तरंगां आसा तेजी स्टोरी डिपिक्शन फॉर्मान ती आसताली, काडप जाताली. तशेंच वेगवेगळे सर्फेसाचेरूय ती काडप जाताली. आनी आतां आमी पळयता ते फक्त पाटार पळयतात. म्हणटूच तुवें पाटाच्या भायर आनी खंयचो सर्फेस आसा तो यूज केला काय कितें चितारी काडपाक? आतां चडसो आर्टवर्क हांव कॅनवासार करून दवरता. ओके, म्हटल्यार तो एक्चुली दवरपाक बरो पडटा. आनी हांव ते एज अ पार्ट कशें काडिना, कित्याक पार्ट कशें आसा, पार्ट आमी बसपाक यूज करता. सो देवांचे काडून म्हटल्यार हांव तो एक्झॅक्टली पार्ट कसो करना. हांव तेजो जो बेज आसा तो हांव उडन घेत
किंवा कॅनवास घेत, बट तो एज अ पार्ट फॉर्म काडिना हांव जस्ट डिपिक्ट करता एज अ चितारी सो ते हे जावपाक जायना म्हणून. सो कॅनवास यूज केला हांवें, जे वेगळे तरेचे पेपर्स आसता ते यूज केल्या हांवें. सो अजून पर्यंत तरी इतलेच मिडिया हे यूज केल्या. ओके, सो तुवें कला आविष्कार ह्या एक्झिबिशनाचो पयलीं उल्लेख केल्लो. सो तितून तुवें लयराई देवी आसा ती चितारींतल्यान काडून दाखयला, तशेंच वीरभद्र आसा, परशुराम आसा. सो हे सगळे जे पळय पाटाचेर तुवें ही चित्रकला आसा ती देंवयली, ताच्या फाटली तुजी आयडिया कितें आशिल्ली, वा तूं ही आयडिया घेवन म्हणल्यार बाबा आपूण ह्या एक्झिबिशनाक हेच प्रेझेंट करतलो असो विचार घेवन कसो कितें गेल्लो तूं? देवकी कृष्ण जी आसा ती सामकी म्हाका क्लोज आसा, कित्याक हांव थंयच रावता, आमच्या देवी लागीं आसा. सो पयलीं हांवें देवकी कृष्णाक घेतले. देवी लयराई म्हटल्यार ज्यो गोंयच्यो जे गोंयचे हे आसा मूळ अशे देवयत आसा तांकां घेतले हांवें. परशुरामाची म्हणून गोंया वांगडा हिस्ट्री आसात, आनी वीरभद्र सुद्दां आमी गोंयान सेलेब्रेट करता. सो हे हांवें पयलीं स्टार्टींग घेताना हांवें गोंयचेच रिलेटेड जे गोंयचे आमचे देवत आहा तांकां घेवन हांवें चालू केलेले. ओके, आनी सो तें एक्झिबिशन आशिल्लें न्ही, सो तेजो रिस्पॉन्स कसो कितें आशिल्लो तुज्या आर्टवर्काक धरून? रिस्पॉन्स खूब बरो आसलेलो, सगळ्यांक आर्टवर्क आवडलो, सगळ्यांनी बरो प्रतिसाद दिलो. आनी इवन म्हज्यो पेंटिंग सुद्दां घेतल्यो खूब जाणांनी. सो बरो आसलेलो एक्चुअली, रिस्पॉन्स बरो आसलेलो. आनी अजून येता म्हाका रिस्पॉन्स, म्हटल्यार अजून म्हाका विचारता खूब जाणां की तुजो पयलींचो आर्टवर्क अवेलेबल आसा किंवा तो रिक्रिएट करून मेळटलो, आनी अजून हांव तो रिक्रिएट सुद्दां करता. ओके, म्हणल्यार तूं तशाक तशें करून दिता, म्हणल्यार आतां लयराईचो जर कोणें मागलो जाल्यार लयराईचो करून दिता तूं? हय हय, कित्याक तो म्हाजोच हांवेनूच केलेलो पॅटर्न म्हाजोच. सो तांकां एज इट इज जाय जाल्यार करून दिता तसो. तशाक तसो. सो आतां आमी एक रॅपीड फायर घेता. सो तूं एक तर 1 वर्ड आन्सर दिवपाचें तातूंत, नाल्यार एक तर सिलेक्ट करपाचें. ओके. सो 1 वर्ड दॅट डिफायन्स चितारी आर्ट. खंयचें उतर आसा जें चितारी आर्टाक डिफायन करता? पॉप आर्ट. पॉप आर्ट, येस. इंजिनियर ऑर आर्टिस्ट, तुका कोण चडसो डॉमिनेट करता चडशे वेळार? आय वूड से आर्टिस्ट. आर्टिस्ट, ओके. सो चितारी पेंटिंग्सान आमकां वेगवेगळे कलर पळोवंक मेळटा, सामके अट्रॅक्टीव. सो तुजो फेवरेट कलर खंयचो तातूंतलो? म्हाका एक्चुली येल्लो चड आवडटा. ओके, सो खंयचो एक सण आसा वा खंयची एक परब आसा जी तुज्या आर्टवर्काक इन्स्पायर करता? खंयचो एक गोंयचो फेस्टिवल? दसरो म्हणूंक शकता. दसरो, ओके. ओके, सो खंयचो तुजो एक गोवन एलिमेंट आसा जो तूं आर्टवर्कान तुज्या परत परत आसा तो यूज करता, वापरता, चडशे फावट तुज्या आर्टवर्कान येताच तो? जो कॉमन आर्टवर्कांक म्हणटा तूं? हय. एक्चुली गोवन विंडोज, गोवन रुस्टर्स ओके, चड अशे तुज्या आर्टवर्कान हांव काडूंक ट्राय करता. ओके, सो ट्रेडिशनल पार्ट काय मॉडर्न कॅनवास? कित्याक चित्तारीन मम्मी चडशे पयला ते पार्टार पयला म्हणटा पळय आर्टवर्क. सो ट्रेडिशनल पार्ट काय मॉडर्न कॅनवास कितें चूज करतलो तूं? ट्रेडिशनल पार्ट. ओके, सो मॉर्निंग क्रिएटिविटी काय लेट नायट क्रिएटिविटी? तुका केन्ना अशें चड पेंटींग करूं अशें दिसता, खंयच्या वेळार? आय वूड से मॉर्निंग. आय एम अ मॉर्निंग पर्सन. ओके, फायन. ओके, सो जर तुजी आर्टिस्टीक जर्नी आसा ती जर तूं 3-4 उतरांनी डिफायन करतलो जाल्यार ती कितें आसतली, कशी आसतली? म्हटल्यार आय केप्ट ऑन गोईंग. ओके, म्हटल्यार हांव थांबूंक ना. आय स्टार्टेड वीथ स्केचिसांतल्यान स्टार्ट जालेलो, आनी थंयच्यान कलर्स एड ऑन जायत रावले. डिफरंट मिडियम हांव घेतालो, शिकतालो स्वता. आनी स्टार्टींग कशें आसता, स्टार्टींग पिरियडान तुका एज अ कमर्शियल तूं वचना. स्टार्टींग तूं यू केप्ट ऑन गोईंग. कळ्ळें? खुबशे अशें आसता की तुका आडयता खुबश्यो गजाली. म्हटल्यार काम करून येयलो, लेट जालो, तूं काम म्हटल्यार ते प्रिफर करना, लेट जालो किंवा आनी कितें. सो खुबश्यो गजाली तुका आडयता, बट तूं जेन्ना कंटिन्युअस वचत रावता, करीत रावता, चिंतिनासतना की बाबा रिजल्ट फुडें कितें आसा तो, दॅट इज समथींग की तुका एक मातशी, हांव म्हणटा आतां म्हाका रियलायज जाता की बाबा तुका ती ओळख मेळपाक लागता. खूब जाणां तुका रिकॉग्नायज करता त्या आर्टवर्का खातीर, किंवा
तुजे कडेन उलयता, हम्म. विचारता अबाउट युअर जर्नी हय. आणि तू कसो मॅनेज करता किंवा हम्म. अशें म्हटल्यार ते एक तो आतां जो आतां प्रतिसाद आतां मेळटा पळय हय. तेचेर कळटा की पयलीं हांव जो थांबूंक ना पळय हम्म. ती गजाल लायक खरेंच अशी एक हे Correct. आसलेली की बाबा आय तुका केप्ट ऑन मुवींग kept विदाउट on, yes. थिंकींग अबाउट द फ्युचर रिजल्ट किंवा असो आनी कांय असो चिंतिनासतना हांव करीत रावलो फक्त आनी म्हाजे कडल्यान ते हांव अशें चिंतता की हांव म्हाजे कडल्यान करून घेतलें कशें तें म्हणजे आम्ही म्हणतात पळय ट्रस्ट द प्रोसेस आणि तेच तुझ्या बाबतीन घडलें अशें म्हणटा आमी. Exactly. विश्वास दवरला. येस. आतां तुवें जी पळय ही चितारीची आर्टवर्क कला जी आसा ती तुवें पळोवन शिकली. जर आतां तुजे कडेन जर कोणी बरोबर अप्रोच जाता की बाबा आपल्याक ही चितारी कला आसा ती शिकूंक जाय जाल्यार तूं बीन आतां सद्याक तशें कितें शिकयता बीन म्हणल्यार तुजी क्लासीस बीन कितें घेता तूं? सद्या कांय ना पळय कशें आसा सांग हांव स्वताक आजून एज अ लर्नर घेता म्हटल्यार ओके. आय डोंट कन्सिडर माय सेल्फ एज अ की बाबा हांव जालें सगळें अशें ना. हांव Yes. एवरी डे शिकता आनी जो पर्यंत म्हाका दिसना की बाबा हांवें शिकोवंक जाय हय. कोणाक तो पर्यंत म्हाका तें सारकें दिसना की हांवें शिकोवंक जाय कशें कित्याक म्हाकाच खूब गजाली शिकूंक हय. जाय कित्याक हांवें कशें आसा सांग हांवें फंडामेंटल्स अशें म्हटल्यार हांव जे आमचे जे खरें तेंचे प्रोसेस आसता लायक हय. पयलीं तांकां फंडामेंटल्स शिकयता आनी कितें हम्म. ते हांव इल्लें इल्लें सारकें. करून इल्लें इल्लें शिकता म्हटल्यार हांव इन डेप्थ ते टॅक्निकली शिकूंक ना. हय. सो म्हाका अशें दिसता की हांव आनी शिकपाक जाय म्हणजे पॅशन म्हणून तुवें सुरू केल्लें. सुरू केलेलें. हय. सो म्हाका स्वताक जेन्ना दिसतलें की बाबा ओके हांव आतां शिकोवपाक शकता किंवा हय. हांव प्रिपेर्ड आसा हय. म्हाका तो सगळें नॉलेज आसा फंडामेंटल्स खबर आसा तेन्ना हांव शिकोवंक शकता कोणाक. तो पर्यंत म्हाका तें सारकें दिसना की हांवें बेश्टेच कोणाक कितें शिकोवचें. हय. म्हणजे सद्याक तूं सद्या एक्सप्लोर करता ह्या आर्टवर्क जे आसा ते. एक्झॅक्टली ह्या art सो format. म्हाका तें आनीक खुबश्यो गजाली हम्म. तकलेन खुबश्यो गजाली आसा त्यो हय. पयलीं म्हाका हें करपाक जाय हम्म. प्रेजेंट करपाक जाय पयलीं त्या लेवलाक अशें स्वताकूच दिसपाक जाय की बाबा तूं आसा हय. कोणाक म्हटल्यार तुका खबर आसा थोड्यो हम्म. गजाली की बाबा तूं शिकोवपाक शकता हय. तशें तेन्नाच हांव हें करतलो. सो आमी सदांच पळयतात की आपल्या कलेक जे आसा ते दामून दवरप जाता पूण आतांचे यूथ जे आसा ते गोंयच्या कलेक कावी आर्ट जावं वा चितारी आर्ट जावं तेका आपल्या तरेन परत हाडपाचो प्रयत्न करता म्हणजे तिका परत गोंयच्या मुखार वा संवसारा मुखार तेका प्रेझेंट करपाचो प्रयत्न करता तातूंतलोच एक तूं. सो कितें दिसता तुका गोंयच्या भुरग्यांनी वा आमचे गोंयचे जे यूथ आसा तेंच्यांनी कशे तरेन ह्या कले कडेन वा गोंयच्या खंयच्या संस्कृताये कडेन येवप कितलें गरजेचें आसा अशें? कशें आसा प्रत्येकाची एक कले बद्दल वेगळो व्यू आसता किंवा आवड आसता. म्हटल्यार आतां तुका जो आर्ट फॉर्म आवडटलो ती तुजी आवड आसतली. हांव तुका अशें म्हणूंक शकना की तूं हेच पळय हेच तुका आवडूंक जाय अशें म्हणूंक शकना. सो प्रत्येकाचो एक वेगळो पॉयंट ऑफ व्यू आसता प्रत्येकाचें वेगळें ओपिनियन आसता. सो हांव अशें कन्सिडर करता की प्रत्येकाक रायट आहा म्हटल्यार आपली आवड हे चूज करपाची आनी हें करपाची. बट गोवन हांव इतलेंच म्हणूंक सोदता की गोवन जे ट्रेडिशन आसा लायक आतां आमी शिगमो म्हणटा आमचो किंवा आमचे गोंयान जे सगळे लोकनृत्य जाता किंवा आमचे दवरता गव्हर्मेंट आमचे ते प्रिजर्व करपाक इव्हेंट्स दवरता किंवा कितें कितें दवरता ते दवरून आशिल्ले जाल्यार ते खूब कमी जाता आयले. सो तेय जावपाक जाय ते प्रिजर्वेशन जावपाक जाय. आनी हांव फोर्स करूंक शकना कोणाक की बाबा तुका ही तुका हो आर्टवर्क आवडूंक जाय किंवा तुका ही स्टायल आवडपाक जाय कित्याक थोड्यांक कशें आसता थोड्यांक एब्स्ट्रॅक्ट आवडटा थोड्यांक मॉडर्न आवडटा थोड्यांक वेगळे तरेचे आवडटा लँडस्केप आवडटा. सो तेका हांव फोर्स करूंक शकना बाबा तूं हो जो आर्टवर्क पळय हो बरो आहे तशें हांव हें करूंक शकना. सो प्रत्येकाची वेगळी हें आसता फक्त हांव इतलेंच हें करता की ट्रेडिशन जपोवंक जाय तितलेंच. आनी ते तूं सद्याक करता? हय तें हांव म्हाजे तरेन जितलें जाता तितलें करता जे हांव करपाक शकता तितलें करता. ओके. आमी जर सुरवात केल्ली थंयच हांव सोंपयता म्हणजे त्या तुवें सांगिल्लें थंयच्यानूच तुवें म्हणलेलें की चितारीची सुरवात आसा ती आर्ट फॉर्मान स्टोरी मांडटाली. हय थंयच्यान सुरू जाल्ली तशी ती सुरू जाल्ली वा तशी तिची परंपरा आशिल्ली म्हणटकूच तूं तीच परंपरा म्हणजे स्टोरी फॉर्मान चितारी आसा चितारी आर्टांतल्यान स्टोरी फॉर्म आसा ते हाडपाचो प्रयत्न तुजो आसा काय कितें इन फ्युचर तूं तशें कितें प्लॅन करता? हय आनी ऑलरेडी स्टार्ट केला हांवें. ओके. ऑलरेडी म्हाजो आर्टवर्क येवपाचो आसा आतां हांवें स्टार्ट केला.
सो स्टोरी फॉर्मान हांव गोंयच्यो ज्यो वेगळ्यो वेगळ्यो स्टोरीज जालेल्यो न्ही त्यो म्हाज्या स्टायलीन घालपाक ट्राय करपाक हांवें चालू केला ऑलरेडी. ओके. सो ते येतले फुडें, येस. डेफिनेटली येतले. सो हांव तिजेर चालू आहा, म्हाजो प्रोसेस चालू आसा. सिद्धार्थ बाब, तूं आयज हांगा आयलो आनी आमकां चित्तारी ह्या कले बद्दल तुवें खुबशी म्हायती आमकां दिली आयज आनी ऑडियन्साकूय ती कळ्ळा आसतली तुज्या माध्यमांतल्यान. अशेंच तुजें जें पळय काम आसा चित्तारीचें जावं वा तुज्या आर्ट फॉर्माचें जावं तें सुरूच आसूं न्ही. आनी तेच्या खातीर आमी तुका ल्हानशी गोड Thank गोड you, thank you. भेट येस. Thanks. थँक्यू या, आयलो म्हणून. येस, Yeah. थँक्यू. थँक्यू. तर आयच्या गोफातल्या एपिसोडांतल्यान आमी तुमच्या मुखार गोंयचो कलाकार सिद्धांत परीत काकोडकार दवरलो आनी ताज्या संवादांतल्यान आमी तुमच्या मुखार गोंयची जी पळय पारंपारीक चित्रकला आसा, चितारी, ही दवरली आनी ताजे विचार आसा तेवूय आमी तुमच्या मुखार दवरले. अशेंच नवे कलाकार, नवे विशय, नवे विचार आमी तुमचे मेरेन घेवन येत रावतली. ते खातीर पळयत रावात द व्हॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.